हे ते तुम्ही 1 किलोचे पहिले ही पेरां आसा पळय ही हाफ किलो कितें पण कशें आसा आतां ही आमी हेजेर हे करून आमी कितें करता ही समजा 2 आसा जाल्यार हेका एकूच पेर दवरतात हे सादारणशे 600 ग्राम सुद्दां जाता म्हणजे हे आमी ही आतां आमी कितें चवथीक लोकांक माटोळे बांदपा खातीर हांगा दवरल्या ओके एक्चुअली हो आमचो आतां सीझन न्ही हे फक्त आमी चवथीक माटोळेक बांदपा ही 2 पेराचो 1 गोण अशी हे करून आमी तांकां सप्लाय करता चवथीक आता जे माटोळेक वयर बांदतात. ते एक्चुअली फळां व्हरता हय आमचे कडल्यान हे व्हरता लिंबू व्हरता ना व्हरता अजून पर्यंत म्हणजे जे प्लास्टीक तुमी म्हणटा हेजे येता लाकडाची तेजे सगळे अजून वचना हे लोकांक अजून डिमांड आसा खंयच्यान लोक येता हांगा हे व्हरपा खातीर आमी सद्याक फोंड्याच सप्लाय करता पण मडगांवच्यान येता इवन पणजेसान येता कोणी आमकां सांगतात की अशे 4-5 जाणां अशे ग्रुप करता आनी एकट्याकूच धाडटात मागीर आमी तेका तेजे खातीर एक कीट म्हणून करताले म्हळ्यार तुका एक पेंड एक शिपटे मागीर असले माटोळेक रानांतले माटोळेचे किट सामान सो ही आतां चवथी निमित्तानूय पासय म्हणपाक शकता श्रावण जालो चवथीची हे जाली म्हणजे पासय सुरू करतना एक वेगळ्या अर्थान आमी केल्ली की एक बापूय आनी पूत दाखयतले आनी तांचे फार्मींग दाखयतले पूण एक्चुअली ताका आतां खरो अर्थ येता एक म्हणजे चवथीचे आमी खुबशे जाण वयर माटोळी बांदता आसतना लाकडाची किंवा हाजी प्लास्टिकाची बांदता ती बांदपाची गरज ना तुमी हांगा आयल्यार ते किटूच दिता जी खरी फळां आसता आनी ती जेतून भितर एक शिपटें आसता एक नाल्लाची पेंड आसता मागीर एक केळ्यां घड आसता बोणयेचो मागीर 5 तरेचे लिंबू मोसंबी असले हें आसता आनी रानांतली 5 तरेची झाडां ओके ती सगळी आसता फक्त तांणी व्हरून लावपाचें चिबड तवशें तातूंत भितर सगळें येता प्लास्टिकाची गरज ना सारकेंच कितें करपाचें